आयज आमी भाग्यवंत आंतोनीचे त्रेजान सुरू केला. ताची पूर्वेची भक्तीपणीन आमकां तयारी करूंक जाय. 13 तारखेर मिस आसलेले 6 वरांचेर आनीक त्रेजान आमी सुरू करता 7:30 वरांचेर. हे आमचे भाग्यवंत आंतोनीचे देवस्थान जावन आसा पुर्वजांचे आनीक हे आतां वाडत गेला. कित्याक ह्या पवित्र जाग्यार भाग्यवंत आंतोनीचे साबार लोक क्रिस्तीच म्हणून न्हू पूण अक्रिस्ती पासून येता आनी ताचे विणवणेन जायते जाणांक जे मागता पळय ते मेवला म्हणून आमकां खोस भोगता. आनीक अशेंच लोकांचो भावार्थ वाडोवन दी आनीक हे देवस्थान वाडोवंक म्हणून आमची मागणी आनीक उरपा. सगळ्यांनी भक्तीपणीन येवन भाग्यवंत आंतोनीचे हे त्रेजानान वांटो घेवंक आमी विनंती करता. आनीक आमचे जे भाग्यवंत आंतोनीचे भक्ती करपाक येता मिरामार मागता तांचे ताई मातशे गाडयो स्कुटरी कितें आसा पळय ते माटवा सामकारा लावच्यो न्हू कित्याक त्रास जाता दुसऱ्या लोकांकूय आनीक हांगासर रस्त्यार पासून रावचे पडटा कित्याक व्हड्या संख्यान ह्या भाग्यवंताच्या फुड्यान येता लोक आर्गां दिवंक आनी मागणी घालपाक. म्हणटच सगळ्यांनी आमी सजमोन एकवटान रावपाक जाय आनीक मागणी करपाक जाय. देव बरें. Okay. It's in the center, no? My name is Blaise Fernandez. I stay in Caranzalam. I brought here the relic of Saint Anthony all the way from Saint Anthony's Church in Lisbon. It was sent to me by my friend Francisco Gudino. I wish to put this relic at the statue of Saint Anthony today, since the novenas to Saint Anthony start today. It will be placed at Saint Anthony's statue at Miramar. So what was the purpose of this? Is there any special intentions? It's not a question of intention, it's only my devout devotion to Saint Anthony, that I asked a friend of mine if he could get a relic. He obliged me and sent me this relic, which is placed over here in the crucifix. If I turn it over here, we also have the picture, the face of Saint Anthony over here. And Saint Anthony is devoted by many Goans, not only of the Christian faith, but of all faiths, who bear reverence to Saint Anthony and ask, and lots of favors are also
given by Saint Anthony, and that's why we praise and worship him a lot. We intercede, everybody intercedes to Saint Anthony for favors and for blessings. आम्ही चड खुशी आयच्या दिसाक ही वर्सां वडीची सदांच आमी सांत आंतोनीची भक्ती करता मिरामार सर्कला कडेन आनी हे जावन आसा आमच्या पुर्वजांचे 200-300 वर्सांचे ते आता उबारीत आता डिसेंट करीत येयल्या आनी आमी सगळे आमचे गांवचे भाव एकठांय जावन ही आमी हिंगा मांडावळी करता आनी आमी मागता लोकां कडेन बरे भाशेन येवचें आनी बरे भाशेन आपणाची गाडी पार्किंग स्कूटर पार्किंग एक सुवातेर करची कित्याक गर्दी ना करपाक लागून कित्याक हिंगा ट्रॅफिक खूब जाता ह्या जाग्याचे आनी आयज पयले नवेन आयचे दिसा पयले 8 आसताले आमचे आनी आता आमी ते 7:30 दवरला आनी फेस्ताचे मीस आमचे 6 दवरला फेस्ताचे मीस 13 तारीख जातले म्हणून आमी मागता लोकां कडेन तेणी सगळ्यांनी येवचें आनी आमचे हितून सांत आंतोनी हितून भाग घेवचो.